लोकसभेत एसटी आरक्षण विधेयक पास जाल्ल्यान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान खुशी उक्तायली। ह्या उपरांत हे बिल राज्यसभेत पास जावपाचें उरलां, पूण तें जनगणनेचेर निंबून आसा। सेन्साची गरज आसा अशें ना, राजकीय इच्छा सक्त जाय, गोविंद गावडेन सांगलें। आयज लोकसभेत पास जाल्लें एसटी रिजर्वेशन बिल ह्या बिला खातीर हांव सगळ्यात पयली गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित भाई शाह होम मिनिस्टर हांच्या खूब खूब धन्यवाद दिता। कारण हांव कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री जाल्या पासून 2 फावटी हे रेझोल्युशन गोंयच्या विधानसभेत पास जालें। म्हज्या बरोबर आमचे दोनूय खासदार आनी डेलिगेशन कंटिन्युअसली हो विशय अमित भाई शाह आनी प्रधानमंत्री हांच्या बरोबर फॉलोअप करताले। कारण आमी पळयता की एसटीक जर खरो न्याय दिवपाचें जर काम आसत जाल्यार तें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केलां। आमचे आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या कार्यकाळात ताका एसटी स्टेटस मेळ्ळो आनी आमचे आदले मुख्यमंत्री मनोहर भाई कार्यकाळात तांकां ट्रायबल मिनिस्ट्री मेळून तांच्यो ज्यो सगळ्यो स्किमी दिवपाचें काम हे मनोहर भाईच्या कार्यकाळात जालें। 2019तल्यान तांकां ट्रायबलाक सगळ्यो स्किमीच्या सयत फॉरेस्ट रायट एक्ट दिवपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात जालें। हे म्हज्या खातीर गर्वाची गजाल आसा। गेली 6 वर्सां कंटिन्युअसली विशय हो लावन धरिल्लो। फाटल्या 2 फावटी लोकसभेत हे बिल आयलें, पण काँग्रेसीन ताका विरोध करपाचें काम केलें, काँग्रेसीन पास जावंक ना। पण आज लोकसभेत पास केलें आनी आतां हाच्या फुडें राज्यसभेत पास जाल्या परत तो कायदो जावन आमच्या एसटी लोकां खातीर जे रिजर्वेशन सीट पॉलिटिकल रिजर्वेशन जी लास्ट डिमांड उरलेली ती पास जातली। आनी म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान जर पळयत जाल्यार एसटीच्यो 100% मागण्यो ह्यो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच ह्यो पास केल्ल्यो आसा। तें हांव एसटी सगळ्या म्हज्या ट्रायबल भाव आनी भयणींचें अभिनंदन करता आनी खऱ्या अर्थान आज 100% मागण्यो पुराय जाल्याच्या बद्दल हांव आमचे केंद्रीय नेतृत्व हांकांय बी हांव खूब खूब धन्यवाद दिता। आनी परत एकदां हांव म्हाका म्हणटा आसतना खूब बरें दिसतलें की हय, DNA जो आसा भारतीय जनता पार्टीचो हो एसटी DNA आसा, ट्रायबल DNA हे म्हणटा आसतना म्हाका गर्व जाता। आमी खंयसरूच कोणाचेरूच केन्ना अन्याय करूंक ना हें म्हाका सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता। कारण 100% ताका न्याय दिवपाचो जर काम केलां आसत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केला हें सांगता आसतना म्हाका परत एकदां गर्व फील जाता। 27 रिजर्वेशन मेळटलें, दॅट डिपेंड्स अपॉन द राज्यसभेन केन्ना पास जातलें बिल आनी फुडलो प्रोसेस कसो जातलो सेन्सस करचो पडटलो, डिपेंड्स अपॉन द इलेक्शन कमिशन। पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो विशय एसटी समाजान कितलोसोच तेत लावन धरला। गोंय सरकारान 2027ची डेट दिली। गोंयच्या कांय एसटी संघटनांचो सरकाराचेर विश्वास ना हें ताणें जायते खेपे उलोवन दाखयला, पूण सरकार ह्याच समाजांतल्या कांय संघटनांचेर निर्बंध हाडटा। हे विसंगतीचेर प्रतिक्रिया आयल्यो, पळयात। बरी गजाल जाली जे लोकसभेन एसटी बिल रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे पास जालें आनी खूब एक आंदोलन एसटी भावान गोंयांत जायते कोणे केलें। आनी ह्या हावजान जेन्ना आमी एक कॉलिंग अटेन्शन घेतलें त्या कॉलिंग अटेन्शनाचेर आमी एसटी भावाक हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय म्हणून सांगलें। इट वॉज सेंड टू द सेंटर एंड इट वॉज पास्ड। The Chief Minister yesterday at the start said that the Congress party was stalling the bill. I need to clarify, I clarified yesterday as well, there was a Bihar subject of constitutional crisis that was going on in the parliament, and that is the reason why they were getting in the bill at that particular time. But it has been passed, and today these rights that the ST भाव आमचे for political reservation म्हाका दिसता एक पावल आनी पावल मुखार गेल्लें आसा। त्याच पद्दतीन एक दुखाची गजाल जाली जेन्ना बाब गोविंद गावडे एक कॉलिंग अटेन्शन घालो, खास करून उटाचें प्रकरण। तेज नंतर द सेंटिमेंट्स एक्सप्रेस्ड बाय द एक्सपोर्ट्स मिनिस्टर वॉज शॉकिंग दॅट पुटिंग एन एडमिनिस्ट्रेटर banning their rights and the government says it was not the government that did it, it was done as per law. When will you lift that particular ban? When will the ST rights or the tribal rights and the Sarkaran, what have they done? Specifically, he said that no government after 2012, because they were primarily instrumental at that time. Even I lost my election in 2012 by a narrow margin of 200 votes. And if you look at it,
there seems to be a connection. You raise, anyone raises your voice against corruption in the system, in the party, you are axed. You are vengeance. या BJP येवपाची म्हाका दिसता एक systematic ploy to silence the voices of whoever raises their voices against the corruption in the party. आणि ही हुकुमशाही ही म्हणटाय ती undeclared emergency. Day in, day out, to stifle the voices of these Uttar people. They have been given strict warnings that you should not, you should not speak. This is whether there is Lokshai or whether there is Hukumshai. I think it's a clear cut, and it has been exposed by their own party members. Census is very important. Census सुद्धा जर जायना, there are ways. Okay. Old census घेऊन 2011 census घेऊन गव्हर्नमेंट किंवा ब्युरोक्रेट्स किंवा लिगॅलिटी पळोवन ती इफेक्टिव्ह इम्प्लिमेंटेशन करपा खातीर ताका सेन्ससाची कांय गरज ना. ओन्ली वॉट इज रिक्वायर्ड इज दॅट बील. आनी हें बील आमी ह्या लोकांक किंवा जो गेली 22 वर्सां डिमांड जो आसा तो आमी 2027 दितलेच दितले. ही ईर्ष्या जाय. एकूच गोष्ट आज एक गोष्ट रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हणून एक सांगता की 2027 जो रिजल्ट मेळप त्या खातीर बिल पास जाले नंतर फास्ट प्रोसिजर जावप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्नमेंट ह्या दोनी बाकीचे इलेक्शन कमिशन आसा, डिलिमिटेशन कमिशन आसा, खूब आहा. बट ते फास्ट ट्रॅकाचेर गेलें जाल्यारच तें 2027 आमकां बरो तरेचो गुड न्यूज मेळपाक शकता. आय होप that both the government will take this initiative and at least justice delayed, justice denied जो phrase या ते आज ना फाल्यां केन्ना तरी ताजो लाभ मेळटलो अशें आमी गृहीत धरतलो. आनी परत एकदां हांव गोंयचे सरकार आनी केंद्र सरकाराचे आदरणीय पंतप्रधान, त्याच बरोबर ट्रायबल मिनिस्टर फॉर लॉ अँड जस्टीस, त्याच बरोबर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोदजी सावंत कन्सिस्टंटली फॉलोअप करतालो, आमी फॉलोअप करताले आनी इथपर्यंत पाविल्ले आसा. तो पर्यंत देव बरें. तर जशें तुमी सांगला प्रोसेस जावपाक तितून सेन्ससय जावपाक जाय. सो पॉसिबल हा जातलें म्हणून 2027 पयलीं. सी एनीथींग कॅन बी पॉसिबल. म्हजे डिक्शनरीन इम्पॉसिबल हो शब्द ना. बट ते पॉसिबल करून घेवपा खातीर गव्हर्नमेंट अँड द ऑफिसर्स, bureaucrats has to work tirelessly, restlessly, without bringing any kind of ego in between, just to give the justice to the tribal people of Goa, who was just waiting since last 23 years. आणि हे जर झाले तर आमकां दिसता 2027 हे जे आज लोकसभेत जे बिल हाडिल्लें आसा ताजें फळ दिसत. आयचो हो दीस गोंयच्या एसटी खातीर खूब असो उमेदचो दीस आसा आनी ह्या बिला खातीर खूब लोकांनी आतां पर्यंत स्ट्रगल केल्लो आसा. आनी उटाया संघटनेन सुद्दां अनेक आंदोलन केल्लें, अनेकांनी हाल अपेश्टा सोंसल्यो. मंगेश आनी दिलीपान बलिदान केलें. गोविंद गावडे आनी मालू वेळेस वासशीच कैदे गेले. अनेकांनी खूब अशे हाल अपेश्टा सहन केल्यो, कश्ट घेतले. सुरवाती साकून सुद्दां एसटी रिजर्वेशन जावचे पयलीं आनी जाले नंतर सुद्दां ज्या आमच्या समाज बांधवांनी मोठे आंदोलनात भाग घेतलो त्या सगळ्या समाज बांधवांचो हांव खूब असो उपकारी आसा, खूब असो आभारी आसा संघटनेचो नेता ह्या नात्यान. आनी आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी तशेंच श्री अमितजी शाह यांनी एक आमकां उठाव संघटनेक आनी एक डॉ. प्रमोद सावंत यांचे डेलिगेशन दिल्ले गेल्लें. त्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें की हे रिजर्वेशन जे बील आसा तुमचे गेल्ली 4 निवडणुकां फुटले ते हे फावटी दितले. म्हाका खात्री आसा हे बील रोखडेच राज्यसभेक पास जातले. आमी धन्यवाद करतात गोवा सरकारचे प्रामुख्यान डॉ. प्रमोद सावंत आनी सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची. आमची ही मागणी उशिरा का जायना मानून घेतली आसा
गोयचे तमाम आमी म्हणलें हालीं सुद्दां म्हणलें हें जेन्ना बील पास जाले नंतर सुद्दां आनी ताजी कारवाई सुद्दां ह्या 27 आमकां मेळटली खात्री आसा. I think so it has been passed in the Lok Sabha. It has to go to the Rajya Sabha and then it will be implemented. Definitely it's a good sign and हें जावपा आशिल्लें. सी मूळ गोंयकारांक हक्क तो गोंयकारांक मेळपाकूच जाय. And during it was when it was placed here in the assembly, we all opposition ruling up आमी we also supported. There is no doubt about it. जाण केलेलो हक्क आहा तो मेळपाकूच जाय. So which is in our constitution, definitely you should get it. We are happy for it. तुमकां दिसता 2027 हे रिजर्वेशन लागू जातले? So that all depends upon the government, how they take it forward. कळना तुका आम opposition आहे, but whenever it comes, definitely as opposition we will support it. पूण तुमी ताजेर आनीक आवाज करतले हे फुडें वचपाक जाय म्हणून, बिकॉज ताजेर राज्यसभेन पास जावपाक जाय. सेन्सस इज नेसेसरी ऑर नॉट ताजेरूय आसा. That those aspects the government and the legality the government have to check on it. But we are for it. Definitely as a opposition Amdar, we are for it. Because Kizada and when it reservation CAPE also is a part of it. Exactly. Definitely. So there is no doubt about Hal Baba. See आज म्हाका 5 वर्स लोकांनी तेच ST भवन म्हाकाय वोट मारलो म्हाकाय चान्स दिलो. Definitely someone else also have to come. हे राजकारण म्हणल्यार लोक जाणांक दिसता हें पापायल बेस आनी फात म्हणून.